सगळ्यांनी ताळे मारच्यो दोन्ही टीमी लागीं उपकार मागता हांव आज जायते तेंपान दावोलीच्या गांवांत फुटबॉलाक फायनल येयलो म्हूण म्हाका जायती खुशालकाय भोगली आनी स्टार्टिंगाकूच कमिटी मेंबरांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेमी म्हाका ही संदी दिली आनी हांव आयज चीफ गेस्ट म्हणून तुमच्या मुखार उबो आसा. दावोलीच्या गांवांत म्हाका सदांच मोग आसा कित्याक फर्स्ट टायम हांव 3rd डिविजनाक फुटबॉलाक खेळोंक लागलो तेन्ना दावोली स्पोर्ट्स क्लबाक हांवें कार्ड केलें आनी तेन्नासून आनी फाटीं चोवंक ना खेळत रावलो. मागीर ज्युनियर नॅशनल्स मागीर सालोंकार डेम्पो MRF सो हांवें फर्स्ट बेबी स्टेप म्हणटा तो 16 वर्सांचो आसतना दावोली स्पोर्ट्स क्लबासून स्टार्ट केलो आनी आज देखून दावोलकारांक हांव सदांच मोग दाखयत येयला आनी हेजे मुखारूय सदांच दाखयतलो. दोन्ही टिमीचे खेळगड्यांक म्हजी शाबासकी बरी टीम दोन्ही टीम बरी घेवतात 2-1 गोलाक डिफरन्स आसा जोबो कांय न्हू फुटबॉलाक केन्ना कितें जातलें तें कांयच सांगूंक जायना. दोन्ही टिमीचे खेळगडे बरे आसात. वन सायड इज अ यंग सायड वन सायड इज अ एक्सपिरियन्स सायड सो दोन्ही टिमीक आय विश देम ऑल द बेस्ट. हांव जाणा तुमी सगळे हावजींग लागून रावतात. I wish them all the best and may the best team win. Thank you. Everton Furtado of the East आणि जे भाशेन ताजो लुस्को दावोली गांवांत खेळ फुटबॉल बरो चलचो ह्या मनान तांकां आसात तांकां आमची दिनवास आनी पोरबी आनी त्याच बरोबर म्हाजे सगल्यांक म्हजी पोरबी फुटबॉल गेमीक जायत्या आदाराचो सहकाराचो आनी आमच्या आजीरपणाची गरज आसा कित्याक फुटबॉल हो खेळ आमी म्हणटाचो आदलो तो खेळ आमकां जाय चालू उरलेलो ताचे वरवीं आमचे भुरगे आकृतीन भलायकेन वाडटात. म्हणटच सगळ्या फुटबॉल मोग्यांक म्हजी पोरबी आनी हो फुटबॉल सदांच चालू उरचो आनी आयचो खेळ बरे भाशेन पयले देखून तुमी सगळ्यांक पोरबी येता आनी हो सपोर्टाक पळोवन आमकांय उर्बा दिसता. देव बरें करूं.